आनी पुरा शरीरधारी म्हळ्यार सर्व लोकांक देह प्राप्त जाले आनी शरीर रक्षण कर सर्व लोकांक करता जाल्यार केन्ना धर्मरक्षण प्रश्न येता धर्मरक्षण इम्पॉर्टंट शरीर रक्षण इम्पॉर्टंट न्ही हें आमी सर्व लोकांक लक्षांत दवरता आमकां प्रियोरिटी फर्स्ट प्रिफरन्स खंयची म्हळ्यार धर्मरक्षण आनी तें रक्षण केल्यार शरीर पुरा रक्षण आत्मरक्षण पुरा जाता सो धर्मरक्षण आनी शरिराचें कॉम्प्रोमायज करनी आतां महाभारत युध्द घेतल्यार तांचेय सांगता प्रश्न येता ताणें कशें केलें म्हळ्यार हस्तिनापूर ते राजाचें कर्तव्य राज्य रक्षण करता आनी भिष्माचार्यान एक प्रतिज्ञा केल्या म्हळ्यार एक बद्द आसा हस्तिनापूर पिठाक बद्द आसा हें पीठ हांव रक्षण करता ताकूच आसा रॉंग सायड घेवन तो मरता म्हण जाल्यार ताणें कशें केलें म्हळ्यार ताची खतऱ्याची ते रॉंग आनी रायट वेगळे बट तागेले धर्म ताणें डिसायड केलो ताणें म्हळ्यार हांवें प्रतिज्ञा केल्या निमित्त म्हाका धर्म कसो म्हळ्यार आनी तें धर्म रक्षण ताणें शरीर त्याग केल्लें आसा तें रॉंग आसा तें दिसलें तेच प्रमाणे पुरा ज्ञान जावपाक आमकां गुरू मार्गदर्शन जावपाक रिपिटेडली म्हणटा की सर्व देव गुरू लायक आसा म्हणून सर्व देव मयी गुरू आनी केन्ना गुरू प्राप्त जाता हांकां थंय वचपाक म्हण आवश्यकता ना गुरू केन्ना प्राप्त जाता म्हळ्यार पुरा गेले कडेन वचून आयले नंतर मेळटा पयलें मेळना पुरो भोंवन आयले हांगा वचून थंय वचून आयले नंतर एक स्थान मेळना आमकां आनी तें मेळ्ळे नंतर आनी हांगा वचपाक म्हण आवश्यकता आतां तो ढोंगी गुरू जर आसल्यार अनरियल गुरू आसल्यार ते प्रश्न वेगळो ते तुमकां नंतर आत्मा वता कोण रियल कोण अनरियल सो साधका लागीं गुरू सर्व देवमय सर्व देवता स्वरूपी ही भावना आमगे लागीं उरता हेजे पर आमी संवसारीक लोक संवसारांत आसून आमी परत साध्य करता कितलो संवसार कितलो परमार्थ केन्ना करता केन्ना करनाय हें पुरो गुरू मार्गदर्शनान घडत आसता हे दृश्टीन मनशान आपणे निर्णय घेवचे न्ही कित्याक निर्णय अशे उरता की आमी केल्ले स्टेप आमी घेतले डिसिजन अशें उरता की सर्वांक केन्ना तृप्ती जावं कोणाक बेजार जावं फावटीन परमात्माक पळोवता फावटीन आमगेले लौकीक जबाबदारी पळोवता तांकां खंय जाता म्हळ्यार सर्व लोकांक आमकां कॉपरेशन हेल्पफूल आमकां मेळटा एक आमी लक्षांत दवरता कशें लायक म्हळ्यार संवसाराक मूल पुरुश कोण म्हळ्यार परमात्मा संवसाराक कारण अज्ञान जाल्यार संवसाराक मूल पुरुश कोण म्हळ्यार परमात्मा संवसाराक पडचें कारण आमगेलें अज्ञान मागचे जल्म ज्ञान आसल्यार पडनाशिल्लें अज्ञान आसा म्हणून लायलें ज्ञान आसलें मागीर करनाशिल्लें मस्त संवसार भानगडीत पडनाशिल्लें सो संवसाराक मूल पुरुश परमात्मा आशिल्ले निमित्त तागेले कसून पुरा करता पळय करोमी यद् सकलम परस्मै तागेलेच आराधना रूप अशें म्हण केल्यार संवसार हीत जाता आमकां संवसाराक अर्चना रूप म्हणटात आमी आराधना रुपान ते परकामे कसून करता तो मूल पुरुश कसून करता ताका म्हणटाची परमात्मा मूल तेन्ना आमी कशें करता म्हळ्यार कसं नाही करता आमी जाल्यार लक्ष थंय मूल पुरुशाले म्हळ्यार परमात्मा संवसारा मूल कोण आतां परमात्मा पूण ताका जर उदक जर घाल्यार म्हण म्हणटाची झाडाक उदक घालता तसलो वयर घाल्यार प्रयोजन ना मुळां घालता मुळां कशाला घालता म्हळ्यार मुळां घाल पाळाक घाल्यार पुरा कडेन पावता नाजाल्यार तुमी बकेट कडेन उदक पानार घाल्यार कांय प्रयोजन ना तशें आमगेली अवस्था जाल्या पुरो नाकाशान पुरा करता मुळाक पावना पूण हें पॉयंट कितें कशें लायक म्हळ्यार संवसाराक मूल पुरुश तो आशिल्ले निमित्त
सर्व तागेल खातीर करता थंयच कॉन्सन्ट्रेट करता मन खंय कॉन्सन्ट्रेट करता त्या मुलान तूं आमी हें करता म्हळ्यार खंयचें कर्म केलें तकी हें हर एक समर्पण करता करता आतां तुमकां जॉब आसो नोकरी आसो कसलें आसो पूजा आसो की सत्संग प्रवचन आसो कसलें आसता की हें परत देवाक अर्पण करचें तें अर्पण केल्या नंतर तें साध्य जाता नाजाल्यार आमी कितें करपाचें म्हळ्यार हांवें केलें कशें जालें आनी तागेलो तितलो तो देवालो उडकास काडनाशें कशें जालें म्हगेलें मागीर तोच सर्टिफिकेट घेता जाल्यार आमी हरिप्रसन्न जालें की पळय आमकां खंयचेंय काम आसा पळय गुरू प्रसन्न जालें की हरिप्रसन्न जालें की तें पळोवता पूण म्हाका दिसता आमचे गुरुदेव उठे आशिल्ले तेन्ना अशें परत कर्म घडलें की तांणे प्रसन्न जालें गुरू प्रसन्न जाल्यार हरी प्रसन्न जाता सो दोनूय प्रसन्न जर जालें जाल्यार आमकां भाग्य काय कमी पडना आमकां पुरा देवान दिलें तातूंत तो प्रयत्न करता म्हळ्यार मूलपुरूश संवसाराक तो पूण ताका मूल पुरा करपाचें आमी तागेलें नांवारी ताका अर्पण करचें आनी ताका केन्ना विसरना आनी हांव करतलो न्हय म्हणून हें आमगे लागीं फिलिंग येवका म्हण आज आमी वैष्णव संप्रदाय नाजाल्यार की हरी सर्वोत्तम म्हणून घेतिल्लें आसा ताचो एक श्लोक आसा आकाशात तुम यथागतेचा सर्वदेव नमस्कार कोणाक नमस्कार केलो की तुमी पावस कोणाक म्हळ्यार सुप्रीम ते देवाक पावता आतां उदाहरण जर घेतलेली आमी एक लेटर बरयताची गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांवें कोणाक सकयल आशिल्लें दिता गव्हर्मेंट न्हय गॅलरी सगळ्या मुखांतर वचत तो कसं कसून करात तुमी करोमी यद्यात सकलम परस्मै तशें वचून म्हळ्यार आकाशात पद्दतीन सर्व ते देवाक वता केशवाक वता आनी केशवान परत वेवस्थ केलें सगळ्या मुखांतर तो घेता गुरुमुखांतर घेता मूर्ती रुपान तो घेता आतां मूर्ती पूजा केली हें पुरा केली तुमगेलो भक्त कशें स्विकार करता मूर्ती रुपान स्विकार करता त्या प्रमाणे तुमगेलें तें भावना उरता तुमी कसलेंय करा फायनल पावच कोणाक म्हळ्यार तें हरीक तें पावता तो म्हण ताका सर्वदेव स्वरुपी म्हण ताका देवाक अशें म्हणटात जिवनांत आमगेले अनेक प्रकार इन्सिडंट्स जाता आनी आमगेले एक एंगलार आमी पळयतात तें आमकां बरें दिसता तें सुखकारक खंय तर दुख्ख प्राप्त जालें की पयस गेलो की काण घेता तेन्ना जाता म्हळ्यार हें कश्टकारक दुख्खकारक अशें म्हणटात नाल्यार एक लक्षांत दवरता आमगेल्या जिवनांत कसो कसो कर्म जाता पळय ताजे मागशे एक उद्देश आसता तें देवाक गोत सामको गोतना आमी शॉर्ट हाच्यान पळयताची शॉर्ट सायट म्हणटा आमी शॉर्ट सायटार पळयताची समजा अशें एक 5,000 गेले भांगर गेले आमी कसो म्हणटा की म्हळ्यार तें गेलें वचना आशिल्लें जागृत करता आशिल्ली सगळे दिवस तेंचे विचार घेवन बसताची आतां त्या वचच्याक खंयचें तरी एक कारण आसता अजागृतीन गेल्लें वेगळें जागृत करून वता म्हळ्यार तें विशय वेगळो आतां पळय स्टुडंट्स पुराय एग्जाम एटेम्प्ट करताचे कॅज्युअली बसून फेल जाता कांय करचें ना म्हगेलें नशीब म्हणचें ना ताका अभ्यास करना हें करचें आतां अभ्यास करता प्रयत्न करता आनी खंयचे प्रकार एक स्टुडंट आयडियल ताणें करता स्टुडंट जावन केलें ताजे नंतर रिजल्ट मेळ्ळें तें वेगळें कांय करना बशीर कडेन येवं म्हळ्यार आमगेलो एटिट्यूड तशें म्हळ्यार जाल्यार घरा येवन दिवका देवान बशीर कडेन दिवका मसलो तशें म्हणटा मेळटा तशें नशिबान मेळटा तशें मेळना तें प्रत्येक कडेन कशें आसा म्हळ्यार पुरुश प्रयत्न प्रधान आसा प्रयत्न केल्या नंतर मेळचें तें आमगेल्या हातान पुरा प्रयत्न आमगेलो यश जाता म्हूण सांगचें तें देवान दिलें मात्र सो आज आमी प्रयत्नांत आमगेलो खंय पुरा हें उरलें कमिटमेंटांत आमगेलो खंय कॉम्प्रोमायज करलें सो प्रत्येकाक एक ना एक कारण आसा आनी आमी कशें घेता तशें आसता सुख दुख्ख समान तशें घेवप आमी ताका अभंग आसा जाल्यार एटिट्यूड आमी कशी करनाची प्रेजेंट एक्सपिरियन्स आमकां ते शेअर करपाची अनप्रेजेंट म्हणटा कोणाक नाका तें तशें ना जिवनांत पुराय येता आनी वास्तवीक इन रियालिटी प्रेजेंट अनप्रेजेंट म्हणना प्रेजेंटच आसता भक्ताक कसं म्हळ्यार पुरो प्रेजेंटच
आता खंयचे भक्त पळय तुमी, राघवन स्वामी असो, भक्त सुदाम असो, भक्त तुकाराम असो, आनी प्रेझेंट म्हणून घेतला की पळय, घेतला ना ताणें, रडता बसला की पळय, केन्ना बसयलो ना. नाजाल्यार ताणें डेली कांय ना कितें BP घेवंक आसली टॅबलेट. आमगे थंय बरें जाल्यार वीक मायंड आसली, कितें ताणें पळय डेली डॉक्टरान लागीं बसका आशिल्लो, तांगेलो इतलो प्रॉब्लम पळयलो. ताणें तशें कशें जालना. फर्स्ट ऑफ ऑल आमगेल्या मनांत आसना. प्लेजंट एक्सपिरियन्स, अनप्लेजंट एक्सपिरियन्स परत वचका. परत जावचे पयलीं आमगेलें बऱ्याक करची हें एक एटिट्यूड उरता. आनी तांकां बिहायंड दॅट, बिहायंड एवरी इन्सिडंट आसना गॉड्स स्कीम इज दॅट, प्लॅन ऑफ एक्शन म्हणटा न्ही, ते देवालो प्लॅन आसता तातूंत. आनी हातूंत जाण जाल्यार आमकां प्रॅक्टिकलान शिकोवचें आसता देवान. आतां देवान काण घेतलो, ताका दाखोवचें आसता की नश्वर म्हूण, तूं रडनाका म्हूण. तें आमी तशें करना ती. गेलें न्ही म्हणटा ती. तें नश्वर म्हूण दाखोवंक जाल्यार वचका खंय. त्याच खातीर देवान तशें केलें म्हणून आमी त्या दृश्टीन आमी एंगलारी कोण विचार करनाचे. साहजीक प्रत्येक मुवमेंट कसो आसता पळय, चराचर वस्तू तागेलो अधीन आसा. कोणालें? परमात्मा. आतां आमी इंडिपेंडंट कोण नात. आमी आसा की इंडिपेंडंट ना. सायक्लोन म्हणा, पावस म्हणा, तो इंडिपेंडंट. ग्रह, नवग्रह आसता ते इंडिपेंडंट न्हय. ग्रहाक वेल्याक अध्यक्ष आसा, ग्रहाध्यक्ष म्हणटात ताका. ते ग्रह परत तागेले अंडर आसात. सो प्रत्येक मनीस, प्रत्येक प्राणी, प्रत्येक जिवी, प्रत्येक वस्तू तागेलो अधीन आसा आनी ताणें सांगल्या प्रमाणें आज्ञा पालन करता आसत. सो आमगेलें वणटें खंयचें कर्तव्य आयलें, देवान दिलें आमकां, तेंच आमी कशें करता म्हळ्यार देवालें काम म्हणून करता. आनी हें तुमी करता की पळोवता, तुमी प्रत्येकान विचार करता. आतां आमी खाली हांगा एका शेजारा की गार्डन काम आसा, कसं आसा, कोयर काडटा आनी कसं आसा किचन आसा. तें काम म्हणून करचें न्हय तें, देवान एक जॉब जर दिलें. आतां पळय, पुरो लोक एक मंदीर ना न्ही. पुरो लोक गुरू म्हणून बसयना. पुरो लोकांक किचनाक बसयना, पुरो लोक पुजेक धाडना. ते लोकांक तें काम दिलें. पूण आमी कशें करता, खंयचें काम आमगेलें वांटे आयिल्लें, तेंच परमात्म्याला आराधना, तीच भक्ती, तीच पुजा, ह्या दृश्टीन आमी करता. आनी तांकां कशें करता म्हळ्यार खंयचें साध्य आसलें परत करता वचचें. म्हण हांव प्रॅक्टिकली हांव कशें करता म्हळ्यार एक पर्टिक्युलर मार्ग म्हणून बसयना. परत साध्य आसना परत कोण सोडटा. कितलेंय केलें म्हूण देवालां तुका कांय उणें म्हणना. आतां प्रपंचांत आमी म्हणत मस्त करनाका रे, कळ्ळें, बीग व्हड हें जाता तें टेन्शन येता. मस्त खावं नाका म्हणटात. मस्त देवालें करनाका म्हूण कोणें म्हणना. संवसारी लोक म्हणटले, बट आध्यात्मीक लोक म्हणटले आनी कर रे तूं, कळ्ळें, जावचें कर, जास्त कर म्हणटा. बट प्रापंचीक लोक कितें म्हणटा म्हळ्यार उणें कर म्हणटा, मस्त करनाका. सो देवाक एक लिमीट दवरनाका आनी खंयच्याक लिमीट दवरा तुमी. न्हिदेक लिमीट दवरा, खाणाक लिमीट दवरा, पयशे कमावच्याक लिमीट दवरा, बट नामस्मरण पुण्यकर्माक लिमीट दवरना. ताणें लिमीट घाल्यार अडना, पण देवान इतलें कर म्हळ्यार ओके. तो केन्ना म्हणना, कोणा म्हणल्यार न्ही, कोणाक म्हणना ताणें. बट बाग कडेन तो म्हणटा पुरो आनी नाका अशें म्हूण तो म्हणटा. सो आदी कसं कसं आमगेलें वांटें आयलें आदी आमगेलें पूर्व जल्माचें फल, कर्मफल म्हणटा आमी, सो आमी स्विकार करतात. तें बगीतलें आमगेलें डेस्टिनी येता म्हूण ताका ब्लेम दिवन कांय प्रयोजन ना. वास्तवीक कशें जाता म्हळ्यार आमी ताका ब्लेम दितात. ताणें अशें केलें, हाणें अशें केलें म्हूण. एक्चुअली ताणें करचें न्हय तें, आमगेलें कर्म ताका प्रेरण दिता, किंतु ताका अशें करना. पुरा पळय, पुरा घटना कशी आसता म्हळ्यार त्या दृश्टीन. आतां जो पर्यंत आमकां तें ज्ञान प्राप्त जायना, आमी कशें ताका पॉयंट आवट करतात. ताणें केलें म्हूण. ताणें करचें ना, आमगेलें तें कर्म आसा पळय तेगेले मुखांतर अशें कर शिक. नांवा पुरतें तो जाता, आमी ब्लेम ताका करचें. सो फायनली आमी कशें करतात म्हळ्यार आमगेलें जी विधी लिखीत आमगेलें जें आसा पळय तेंच आमकां बाद्दां हें करता. आनी मुखार आसून जायना अशें आमी पळोवता. गुरू लवस्कर लागपाक म्हळ्यार अज्ञान निमित्त आमी केलें निमित्त प्रमुक्त आसात. आनी तें ज्ञान जर प्राप्त जाल्लें आसलें जाल्यार सल कर्म आमगेलें कितें जायना. कर्माचें खंयचें फल येता. सो गुरू मुखांतर गुरू केन्ना उपदेश दिता तेन्ना सल कर्म तो करच येना. तो कर्म कशें करता म्हळ्यार भगवत प्रित्याक फ्री जावचें आसलें तो करता. आनी संवसारीक लोकांक कितलेंय तुमी हें पडटा
खुशान दवरच्याक हें साध्य ना. सो तुमी आतां परत लोकांना कसं करतात म्हळ्यार जिवनांत फस्ट उत्तम ध्येय तयार बेस्ट आयडिया उत्तम ध्येय आतां उत्तम ध्येय म्हळ्यार लोकोपकार की मुक्ती म्हणा देवप्राप्ती हाजे केन्ना वयर ना सो तें की समाज सेवा उत्तम ध्येय हायेस्ट आयडियल म्हणटा न्ही तें दवरा आनी सेकंडली हॉनेस्टी म्हणटा पळय तुजो कोर म्हणटा म्हळ्यार 100% हॉनेस्टी उरतात प्रामाणीक प्रयत्न आतां तुमी एक हे पॉयंट म्हाका दिसता एनालिसीस करचे आवश्यकच आसा फ्रँकली तुमी सांगता तुमी कितलो प्रामाणीक आसा तुमी आनी तो ह्या लायनात प्रामाणीक प्रयत्न कितलो करता म्हळ्यार आतां प्रामाणीक म्हळ्यार कशें जाता खंयचे मोटीव उरनाय ताका सेकंडली ताका जाता बट तो अवॉयड करता की कॅज्युअल करता खंयचे प्रकार करता ते प्रकार करना आतां हॉनेस्टी कितलो आसा आमकां प्रामाणीकता सादारण म्हळ्यार तुमकां दिसता आय कूड हॅव डन इन अ बेटर वे आय कूड डू इट म्हाका जाता तशें हांव करना आतां कशें फाल्यां कराय मुखार कराय हें पळय ते ब्लॉक्स न्ही पळय मेंटल ब्लॉक्स आसा तेच म्हणटा आतां कितें जावं काय म्हळ्यार टायम इज रनींग आउट ऑफ अवर कंट्रोल म्हणल्यार आतां टायम ना ह्या क्षणाक केलें जावंक गेलें तें पूण हांव केन्ना कसो करता म्हळ्यार आतां एक खंयचे एक प्रॅक्टिकल एग्जांपल आमी घेतलें कोण एक बूक एनक्वायर करता फुडलें आमी पळय कसो करता म्हळ्यार इवन आमकां पुरो तशें बरें अलर्ट आसात ताका फुडलें मेळटा सांगता ना 2 दिवसान ताका विचार चेंज जाले आतां म्हाका आनी कोण धाड म्हळ्यार त्या वेळार कशें नासता तें जमान ते विचार दिल्ले आसता सो प्रामाणीक आमी पुराय लोकांक प्रयत्न करचे आनी ताका प्रयत्न कितले पर्यंत सक्सेस जाता ते आमी विचार करप आमी करता वचचे जो पर्यंत दिसता दॅट यू आर हॉनेस्ट ट्रू टू युअर हें म्हणटा न्ही एक्शन एंड ट्रू टू युअर बिलीफ तिसरा तुमगे लागीं एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रेम उरता असामान्य म्हणटा असामान्य प्रेम कोणा वयरी सर्व प्राणी वयरी आतां एक सिंपल उदाहरण घेया तुमी सर्वा वयर प्रेम केल्यार कोणा एनिमी आसा की तुमकां आसा न्ही आतां एनिमी आसा म्हळ्यार कसो जालो म्हणटा तितलें ताणें आमी कसो म्हणटा ती ताणें आतां कॉन्फ्लिक्ट कसो तयार जाता आमकां इगो सो दोगूय लोकांक इगो आसल्यार आनी कितें प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेटेड सो सर्व प्राणी वर दया सर्वांत समानता सर्वांत देव आसा हे कल्पना आमगे लागीं येवका तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार हे पुरा प्रॉब्लम्स लायफांतले सॉल्व जावन वता शुद्धता आनी एक क्वॉलिटी डेवलप करपाक प्युरिटी प्युरिटी खंय पुरा प्युरिटी ऑफ थॉट प्युरिटी ऑफ एक्शन विचार आचार पुरा प्युअर उरपा आमगेलें शुद्ध शुद्धता ताजे म्हापशान आमकां पेशन्स म्हणून एन्ड्युरन्स आनी हांगा हे लायनान तो तुमगेले पेशन्स मॅक्झिमम एक्सटेंट टेस्ट जाता तुमकां अनुभव आयला आसतलो आमकां कितलो पेशन्स जाय म्हणून गडबड उपयोग ना कॅज्युअल अप्रोच उपयोग ना आमकां कित्याक देवाक खातीर आमी वर्स घटले पिलके प्रयत्न करचे पडटा बेजार येवं न्ही ताका सो ताळमेळ म्हणटा ते एन्ड्युरन्स पेशन्स हें व्हेरी इम्पॉर्टंट तेच प्रमाणे दृढ आनी अविरत प्रयत्न दृढ अविरत प्रयत्न दृढ आनी अविरत प्रयत्न दृढ म्हळ्यार तुमी केन्ना शेक जावं न्ही
भक्त प्रल्हादाला असतं तुमका ताका मस्ती जाय हस्ती हाजेर गाणें मारलें ताका शस्त्र प्रयोग केला ताका वयर विश घालें सर्प हाडून ताका चाबसिलें सगळं वयल्यान उडयलें कांय ना हलना तो खंय तरी भिलें दाखयता की पळयना दर्जापन हरीस म्हण कथा आशिल्ली ही वॉज नॉट कन्सर्न कसन जाता म्हण ताका गोत्तू ना प्रपंचांत ना न्हय तो प्रपंचांत ना जालें की उदाक की कसन कितें ताणें पळयलें ना कितें तागेलें मारलें म्हळ्यार ताका कितें धड आशिल्लो पळय आनी ताका गोत्त आशिल्लें की ताका कसनय जायना आतां आमी कसन जाता म्हण भिवन आमी पळय गेले आमकां भंय आसा ताका भंय नाशिल्लो नाल्यार अशें पळयलें हस्तीक पळयलें न्ही कुडल्या म्हणटा आशिल्लें नाका नाका म्हण वय की आतां आमी सांज आसतना पळय बट नाका नाका म्हणटा तशीं हें धडो भक्त आमगेलो उरता आनी धडो न्ही आमगेलो कॅज्युअल न्ही अनइंटरप्टेड म्हणटा आमी इंटरप्शन येवं नये ते अनइंटरप्टेड पेरेनियल एकूच एकाच ते चालू जाता आनी तो फ्लो वृद्धी जाता तसाच एक प्रयत्न आमी ह्या अध्यात्म लायनींतून करता तेन्ना मात्र आमकां सक्सेस मेळटा पूण शॉर्ट जाता हांवें कसं म्हणटा अशें म्हळ्यार ह्या लायनान तुमकां सक्सेस मेळटा जाल्यार त्या पुरा क्वॉलिटीज तुमी डेवलप करता आतां क्वॉलिटीज चड ना म्हूण ना आसा बट समटायम्स आमी सिरियसली घेनात सर्टन क्वॉलिटीज आमगेले कॅज्युअल आसा सर्टन वी आर सिन्सियर म्हणून अध्यात्मांत कशें नासता म्हळ्यार एक्शनाक इम्पॉर्टन्स कसो आसता म्हळ्यार एक्शनाक खाली थिंकींग आयडियलिजमाक कांय स्कोप ना सगळो कर का धर का परं म्हणटा कर ना तेच खाली आयडियल घेवन बसलो उपयोग ना आमी वन शूड बी एक्टीव म्हळ्यार एक्टिवली यू हॅव टू परस्यू सातवें हे संस्कार म्हणटा ते म्हत्वाचे आमकां शुद्ध विचार असले शुद्ध संस्कार उत्तम विचार असल्यार उत्तम संस्कार संपूर्ण लोकांक कसं करता म्हळ्यार उत्तम आनी शुद्ध संस्कार डेवलप करचो प्रयत्न करता उत्तम आनी शुद्ध संस्कार आनी ते खंय मेळटा म्हळ्यार सत्संगांत ते प्राप्त जाता उत्तम शुद्ध संस्कार आनी हांगा उत्तम कर्म जर केल्यार उत्तम कर्म करता जाल्यार हें जावपाक आमकां सत्संग जावपाक तो सत्संगांत आमी करता कसं कर का कसं कर न्ही दॅट इट सेल्फ ते संस्कार ते विचार आसा पळय ते संस्कार थंय आतां संस्कार जर बरे आसल्यार तुमकां उत्तम कर्म करता म्हणून प्रेरणा मेळटा सान एक एग्जांपल घेवया आमी आतां तुमी एक कंपनींत आसा आसाची सगळे दिवस तो पयशांचो उलयता खंयचे संस्कार बसले तुमगे लागीं पयशे करचे कमर्शियल जाता तो आनीक अशें घेया तुमगेलें सर्कल अशें आसा की तो सगळे दिवस देवाले उलोवचे भक्ती विशीं उलयता तेन्ना तुमगेले खंय संस्कार येता भक्ती येता संस्कार येता ती देवाले विशीं तुमी चिंतन करपाचें सो राजकथेचें म्हणटा ती ते कंपनींत दवरतना तुमी शूड बी व्हेरी केरफूल म्हण ती अशी कंपनी दवरता की तुमी असल पॉल्युटेड वातावरणांतून भायर येवपाक असल लोकांले तुमी ती कंपनी दवरना सो निरपेक्ष भावनेन तुमी कर्म जर केल्यार उत्तम संस्कार डेवलप जाता ताजे खातीर तुमी कर्म करतना कसली अपेक्षा करनाका हातान वता तें परं कांय ना करता वचचें कितलेंय वचचें तांकां गेलें म्हणून कांय ना कित्याक चड जर पळयल्यार येताना खाली हातान येता पयशे आसा की तागे लागीं भांगर आसा की घर आसा की तशें ना सो कशें केन्ना येताच आमी खाली हातान तशींच यू शूड बी प्रिपेर्ड गेल्यार वचचें सो ह्या भावनेन तुमी स्वार्थ उदार भावन जर केल्यार ते कशें जाता म्हळ्यार उत्तम संस्कार आनी पद्दत आनी पुश्य दिता तुमकां तो संस्कार उत्तम कर्म आनी संस्कार उत्तम आनी संस्कार बद्दल आनी वाडले सो सर्व दृश्टीन तुमकां हेल्प मेळटा आनी एक लक्ष तुमी परं लोकांक दवरचें मनांत म्हळ्यार स्ट्रोंग तुमी लक्ष दवरात कशें की म्हळ्यार देवा खातीर तुमी कितले कश्ट भोगिल्ले आसता पळय ते डेफिनेटली ताजें फळ मेळटा
देवाला सेवे खातीर कसो अनुभव घेतला पळय तुमी. कोणें समजा की सोबिल्लें की पिडा कश्ट दिल्लें की कोणें तरी तुमकां लॉस केल्लें ताजें खंय जातलें म्हळ्यार तर परमात्म्याल्या अनुग्रहाक तुमी योग्य जाता. ताजे कितलें कश्ट तितलें यो, कितलो ब्लेम करता यो, ताज्यान आनीकच तुमकां देवालो अनुग्रह वाडटा. म्हण लोकांक आतां कळ्ळें कसो न्ही केलें तें कांय करचें जायना म्हणून आनीक मात त्या वचनाका कितलो पळोवन न्हू. आतां प्रल्हादाल जर एक दोन इन्सिडंटान ताका कळ्ळें आशिल्लें हिरण्यकश्यप कितलो बरो केलो तें कळना आनीकच रेडी जायना न्ही. म्हण मनशाक द्वेश, क्रोध, मद हें पळय आयल्यार रियलिटी एक्सेप्ट करनात. अहंकारपणाक येता पळय ते लायक जॉन्डिस म्हणटा न्ही, ताका तें कसो म्हणटा पुरापुरा अशें दिसता. ह्या नाशान पुरो पळोवन घेवता. देवा खातीर आमी कसो केल्लो आसता त्याग आसूं, कश्ट आसूं, डेफिनेटली आमकां देव रक्षण करता आनी तें फलप्रदायक जाता. आतां देवा खातीर केल्यार धर्मा खातीर केल्यार कशें देव राखता मनशाक विवेकानंदाल एग्जांपल आसा. जिवनांत मस्त तागेले अनुभव आसा. सकाळीं तो येतान गरीब न्हय तो बापय व्हड एडवोकेट थंय. डेली किलो घरांत जेवच्याक तागेले बापय नासता. बापयल मेल्लें पुरो पाप ताका डायरेक्शन नाशिल्लें पुरो वाटेर पडलें पुरो जालें. चिकागोक धर्म सभेक तो गेलो प्रवेश आसा. अमेरिकाक भायर सरला तो चिकागो कॉन्फरन्स म्हणटा न्ही ताका रिलिजियस कॉन्फरन्सा भायर सरला. आतां केन्ना पुरो प्रोसिजर तेन्ना वचना कोण कितें सांगलें थंय धर्मसभा आसा म्हूण तें एप्लिकेशन दिवंक म्हळ्यार कल्पना ना. हांवें थंय वचून पावून जालें बट तें डेट जावन गेलें. लास्ट डेट म्हणटा न्ही एप्लिकेशन जावन गेलें. ताका तें कल्पना नाशिल्लें की हें एक कंडिशन आसा म्हणून. आनी सेकेंडली इंट्रोडक्टरी लेटर म्हूण आसता तें व्हरक आशिल्लें तें ना गेलें. तेन्ना कम्युनिकेशन इतलें स्ट्रोंग ना न्ही. सो एक म्हळ्यार लेट जालें. दुसरो म्हळ्यार कोण तरी वचून फाल उलयता म्हळ्यार तें जायना न्ही. धर्मसभेंत उलयता आसलें तेवें कशें पुरो ऑल वर्ल्ड न्हय ऑल रिलिजियस न्हय तें तेवें ताका कल्पना नाशिल्ली. तेन्ना ताका निराश जाता. कोणालें मागून घेवंक गेला पयशे ना आनी हें पळयल्यार अशी परिस्थिती प्रयत्न वेस्ट जाले पयशे गेला निराश जावन सज येता. तेन्ना पुरो गेले कोण मागीर पुरो पयशे गेले. सो रेलांत प्रयाण करता आसतना त्या रात दवरून घेवन तेन्ना बॉस्टन म्हणलें गांव आसा आयकलां तुमी. त्या गांवांत एक महिला मेळ्ळी ताका परिचय जालो. ताका सामकें विचित्र दिसलें तेका लेडीक. थंय गेलो फार्मा येवका म्हणून पण देव कशें रक्षण करता पळय. फार्मा येवका म्हण आमंत्रण दिलें आनी ती म्हणली म्हाका थोडे गोंयचे लोक आसात तेची नगराचे आसलें पळय मागीर ट्राय कराय तुका हांव थंय परिचय करून दिता म्हूण. सो मागीर रेलांत देंवन आनी थंय हाजेर बसले हडगाडी. थंयच्यान आनी मागीर ट्रेनान आतां बॉम्बे आमी कशें वता पळय वॉकींग बस देंवलो ट्रेन आनी देंवलो खबर आशिल्लें तशें दॅट टायप ऑफ सिच्युएशन. फार्माक व्हेलो तेणें तुगेलें खंयचें तें बॉस्टन आसा न्ही त्या लोकांक तागेलें पेट गीट पळोवन आश्चर्य असल मनशां पळयलीं ना थंय लांबांक आनी वेले बेगीन कार्ड आशिल्लो. ताणें कसो केलो जंगली मनीस आफ्रिकाचो म्हूण खंय आफ्रिकन हांगासर म्हूण तागेले बंड बेगीन कार्ड आशिल्लो बरो लोकांक आश्चर्य जाता. उलयत उलयत थोड्या लोकांक तागेले विचार आसा पळय खंय वेगळेशे दिसले आनी आयकूंक दिसना तांकां. तागेले विचार आसा न्ही आयकूंक अशें म्हूण एक अपेक्षा जाली. आनी तांतूं
हार्वर्डान तो प्रोफेसर रायट म्हूण आशिल्लो तांचो हार्वर्ड युनिवर्सिटीचो प्रोफेसर रायट म्हूण एकलो तागेलो परिचय जालो. आतां तो प्रोफेसर फिलॉसॉफर जाल्यार हागेले उतरान तो प्रभावीत जालो. विवेकानंद ती मोडीच अशी आशिल्ली तागेली. तो प्रभावीत जालो आनी ताका हे रायटाक ते रिलिजियस पार्लमेंट अरेंज केलें पळय तांगेलो परिचय आशिल्लो. तसो देवलिंग घालता पळय त्या प्रोफेसराक कोण आयोजन केलें न्ही तांगेलो कॉन्टेक्ट आशिल्लो. तो अशी तांकां लेटर बरयता कोण रायट प्रोफेसर आनी पुराय मेळून आतां पुरो लोक आसा पळय रिलिजियस कोण बसले न्ही पुरो लोकांलो बुद्धिमत्ता आसली इंटेलिजन्स सगळ्याकिंत एकल्या लेगीत जास्त आसली. आनी पुरो लोकांगेले इंटेलिजन्स पुरा कंबायंड केल्यार हक्क बीट करचें जायना. पण ताणें कशें हें केलें पळय तेन्ना ताका सस केलें म्हळ्यार ताका अशें म्हणटा आशिल्लें की ताणें कितें म्हळ्यार असल लोकां परतून परिचय पत्र घेवं नाकाची तें व्हड सिरियस लॅप्स न्हय तें. लास्ट डेट एप्लिकेशन पयलें घालता आतां आमकां इम्पॉर्टंट कशें जाय म्हळ्यार हागेलें शिक्षण घेवचें आसा आमकां. तसोन ताणें कशें म्हळ्यार डोंट बी पर्टिक्युलर अबाउट दॅट परिचय इंट्रोडक्टरी पयलें घेवं नाकाची. तुमी परिचय पत्र इन्सिस्ट करता म्हळ्यार सुर्याल प्रकाश सर्टिफिकेट दी म्हळ्यार बरें जातलें. सुर्याल प्रकाशाचें सर्टिफिकेट जालें तशेंच हागेलो प्रकाश कितलो आसा हागे लागीं फुडें तुमी तें इन्सिस्ट करनाकाची म्हूण मागीर जाता. थंयच्यान आतां मॅसेज येता की हाका पिटया म्हणून यू सेंड हिम म्हणून मॅसेज येता. आनी सप्टेंबर 10 थंय पावता ताणें केन्नाच सप्टेंबर 10 थंय पावता हागेलो दुड्ड खंय आसा. तो रायट कोण प्रोफेसर आसा पळय ताणें टिकेट काडून दिलें थोडे पयशे दिलो. म्हळ्यार पाप पुण्य पुरो आसना प्रपंचांत. एकल्यान हात सोडटकीर आनी एकलो सोडना. हाणें हात सोडटकीर तो हात सोडना आमकां. परलो कोण सोडटकीर हात धरतलो देव आसा आमकां. हागेलो प्रयत्न पळय पाप पयशे येना ते येना कोण कोणाक मागीर परत गेलो. सो ताणें पयशे दिले टिकेट काडून दिलें जाल्यार चिकागो वतना वाट चुकला. कितले हर्डल्स येता पळय. चिकागो वतना वाट चुकली आनी तो जर्मन देशांत पाट वचून पावलो खंय. जर्मन आसा न्ही थंय ते बॉर्डर वचून थंय पावलो. थंय मजा म्हळ्यार थंय परत जर्मन उलयता इंग्लीश कोण उलयना. आनीक प्रॉब्लम स्टार्ट जाले आतां. रात्र जाली न्हिदता कसलो नागेलो दुड्ड ना. एक हांगा न्हिदलो वाहन आसा न्ही एक वेहिकलांत न्हिदलो. जेवण ना खाण ना कसलें ना रात्र बरी भूक लागली हाका विपरीत भूक लागल्या पिडीत. सकाळीं वचून एक कडेन बागेर धाडयता गावता ती हाका वेळ 3-4 घरां गेलो कोण दिना. आतां पळय धर्मा कसो हें आमगेलें पुरो जातकीर पळय इतले बरें कम्फर्ट आसून आमी धर्माक मुखार पळयतात. धर्माक घर घर भीक मागता आसता आनी वेशभुशण पण सादो मनीस दिसता न्ही ताका परत मुखार धाडटात. 3-4 घरां गेलो मागीर कशें करता म्हळ्यार घरा भितर बसता खंय आनी देवालो प्रार्थना करता म्हाका वाट दाखय म्हणून. देव पावता थंय वाट दाखय देवा म्हणून घेवन अशें प्रार्थना केलें. विदीन नो टायम एक बायल मनीस आयली खंय तुमी धर्मसभेक वचूंक आयले की म्हणून. आतां देव कशें हें दिता पळय आर यू रिप्रेजेंटेटीव कळ्ळें फॉर दॅट खंयच्या आमगेल्या त्या पार्लिमेंट असेंब्ली म्हणटा न्ही तो म्हणटा तेन्ना तो हय म्हणटा कडेन ताका भितर घेता पोट बरें घालता जेवण ताका वचून उंबळटा म्हळ्यार त्या पार्लिमेंटाक वचता न्ही वचून उंबळटा इस्त्री घालून दिता म्हळ्यार देवान कशी वेवस्था केल्या पळय पुराय इस्त्री वॉश करून घालून दिता आनी तीच ताका घेवन वता खंय. तो प्रतिनिधी खंय आसा पळय ताका थंय घेवन वता. मुखार आमकां परत गोत्ता आशिल्लो विशय कशें तांच्या पार्लिमेंटान परत शेक केलो म्हणून घेवन आनी मागीर ते पुरा तागेले लायफ लाँग फ्रेंड जाले खंय. आनी ते म्हाका सांगलें भारत आयले नंतर तांगें कंटिन्यूअस टच आशिल्लें हांगें त्या फॅमिलीचें.
सर आमी मस्त शिकता सोशल इन्सिडेंटान आज आमी कसं उलयता ह्या इन्सिडेंटान कसं जाता की म्हळ्यार तांणी थंय वचून धर्म विद्या प्राप्त केली इतलींची आतां हांगा आमी शिकता कसं नासता म्हळ्यार ताका कमिटमेंट पळोवता आमचं म्हणणं आसता पळय ध्येय दृढ उरता संकल्प ताका लेख आशिल्लें की म्हळ्यार सनातन धर्म भारतीय धर्म हिंदू धर्म प्रचार करचो म्हणून आनी तो सक्सेस जालो आनी तुमकां बरोबर आसा ह्या गेलो वेस्ट बिसून पळोवंक गेलो ताणें हें केलें हेका लास्ट दिवचो म्हूण ते म्हणटा न्ही केन्ना खंयचे उपयोग ना पण लास्ट दिवपाचे म्हूण मागीर हाका ठीक करचे ताणें कशें केलें की म्हळ्यार भगवत गीता सकयल दवरली वयर हय सकयल दवरली म्हळ्यार आमगे लास्ट म्हणून कळ्ळें ताणें म्हणलें हें लास्ट म्हणलें विवेकानंद कसं म्हणटा म्हळ्यार पुरा धर्म आमगे वयर आसा म्हणून बेस पुरा धर्म आसले आमगे फावंडेशन वयर काडलो ताणें ताणें म्हणलें आमगेलो सुप्रीम सगळ्याक आमगेलो आसा कितलें इन्स्टंट आन्सर पळय मदीं दवरलें ताणें म्हणलें तें लिंक आमगेलो पुरो म्हूण हें दोनूय आसा पळय लिंक करता आमगेलो धर्म तें काडल्यार पुरो पडटा कशें केलें की ताच्यान तसो विन जालो आनी आमगेलो भारतीय आज जालें की विवेकानंद आयज तेन्ना लोकांनी उलोवचें तेंची खंयचें पार्लिमेंटान ताणें पयलें बात केलें आनी तें कसो हें केलें म्हळ्यार ताणें मागीर तो पुरो म्हणटा हें क्रिश्चन बिश्चन खंयचे धर्म आसा पळय ते पुरो नंतर आयलें ते पुरो आमी घेवका म्हणना तांचो जाल्यार आयज पिळीक आसा पळय आमचें तें एग्जाम्पल घेना सी हें तुमी नोट करून घेवन हें आमगेलें हें अशें पळोवपा एक म्हळ्यार प्रेजंट जनरेशन पूण आमी तशें शिकयतात तांकां कितलो पगार आनी जास्त वाडोवपा हें तुमी शिकोवनाका आनी एक्सपेक्ट करनाका तुमी चेडूं मागीर जास्तीत जास्त संपादन हें मातशें घालनाका पुता आनी प्रमोशन मेळटा तुका तूं आनी तें जॉब घेवका आनी थंय ट्राय कर हांगा ट्राय कर आतां अर्न करून घे असो बुद्धी घालनाका दुसरो आतां सुमार लोकांक आमकां चेडूं पुरो आसा न्ही तें आसल्यार तुमी आतां धरून तांकां तांगेलो एटिट्यूड चेंज करता तूं मॅनेजर जावका सिनियर मॅनेजर जावका तसो मात घालनाका हांगेर अंडर 50 लोक आसाची 4 कंपनी गेल्यात आसाची अशें बरें मातशें घालनाका तुमी 4 कंपनी मेळ्ळी टेन्शन 4 मनशांनी वाडलें कितले लोक सिंगल आसा पळय तितले हेडेक वाडले आतां एक मनशांतलो एक हेडेक आमकां 10 लोक आसल्यार कितले हेडेक जाता पळय म्हण प्रत्येक म्हणटा खंय म्हळ्यार ना जाल्यार हांगा जायना म्हण ते संबंद गेले की चेंज जाता टेन्शन अशें जावं न्ही आमकां सो चेडूं पयशे फाटी लागता तशें तांकां ट्रेनींग दिवन मोटिवेट करनी उत्तम स्थान प्राप्त जावचें तूं हें जावका एम.डी. जावका तें जावका तें मात घालनाका ती तिसरा जाता तितली मजा कर म्हण आमी चेडवांक सांगता आमी कांय भोगिल्ले ना ती आतां परत तांकां दी हें मजा कर हें कर म्हण ताका शिकोवन दिता तर मागीर तागे लायफ स्टायल कशें जाता म्हळ्यार चेंज जाता तागेलो पूत चेंज करता मागीर बापायन केलें तांकां तो पूत करता आतां आमकां परत आमी थमट कशें जायना की म्हळ्यार आमी सान दोन तशें केलें नाशिल्लें उठून म्हळ्यार गत आसा म्हण खंयचे सकयल वचत वयर वचत आतां जाल्यार आयज चेडूं सकयल येवचा तयार ना तो वयरय जाय तांकां एसी गिसी जायना तांकां हें सिवे तें जायना असो पुरो सर्कल विचार आसता थॉट सर्कल आमी भायर येवका सो जी प्रेजेंट जनरेशन आसा न्ही म्हळ्यार तुमी आतां कशें ना सांगता म्हळ्यार तें परत तुमी लक्षांत दवरून तांकां मोटिवेट करता प्रेजेंट तांगेले प्रॉब्लम्स तांकां म्हळ्यार ते डायरेक्शनलेस सो पुरो लोकांना आमी तांकां एक डेफिनेट डायरेक्शन दिवं तशें मोटिवेट करता वेग जर आसल्यार कशें तरी करून ताका एक शेप दिवं इन सम केसीस डिफिकल्ट बट करता प्रयत्न करता प्रॉब्लम ना आमकां निर्दिश्ट म्हणटा न्ही डेफिनेट एम डायरेक्शन मेळटा तशें करा तुमी दुसरा आदी प्रॉब्लम कशें ती म्हळ्यार ताका तुमी पुरो लोकांक पळोवपा वेरी केरफूल सायकोलॉजिकल इश्यू आसलो चड चेडवांक आपूण निरुपयोग मेळ भावन डेवलप जाता आमी युजलेस ना थंय लक्ष दिवं नाका हांव लायफ वेस्ट केलें जिवन वेस्ट केलें
तुम्ही कशी तरी कोण करना वेट चालना करणे अशें म्हणटात तुमी हाडका दॅट यू आर युजफूल कळ्ळें तुमकां. एक म्हळ्यार तांकां खंयचे यम ना हजी खंयचे यम परसू करता तशें पळोवका. सेकंडली आय एम युजलेस म्हणटा तांगेलो निराश भाव ना ते डेवलप जाता ते काडून उडोवका. थर्ड हे क्षणीक कसं नासपळय सुख संपत्ती ताका कल्पना दिवका. मोमेंटरी म्हणटात आमी कारण ते शाश्वत न्हय. आतां उदाहरण जर घेतल्यार पयलीं आमगेले म्हारगेले कसं नाशिल्लें ते क्षणीक आशिल्लें आतां आयिल्लें बट हें क्षणीकच हें आमी फाल्यां वता म्हणून सांगचें जायना. पूण ते सुदामान एग्जांपल जर घेतल्यार तुमकां गोत आसता परमाश डिटेल वचका म्हूण सुदामान द्वारका गेले तेन्ना पयलें कृष्णान मेळ्ळें हे राज्य मागीर गेले न्हय म्हूण. दुसरो म्हणालो दिवनाक घेवन बसला. सुदाम तेन्ना नेक घालता कशें वरका म्हूण आयलो पोपलेले अण्ण हांगा बलराम म्हणटात आनी दिल्ली खावनाच काय हो कशालो म्हाका दिता. मागीर हें बरें कोत्ता आशिल्लें ताका बरें उत्तम वस्त्र दितात पूण दिल्लें वस्त्र घालून गेल्ले आसले आनी वच घाल तो म्हणटा म्हगेले आशिल्ले कशी सुदामा आनी कोण आयल्यार दिवचें जाय न्हय ते दवर न्हय सांग म्हणान. ताका बाबा केन्ना मस्त वर्सान एक वस्त्र कळ्ळें हांवें एक म्हणून उरलें कांय दिलें ना वस्त्र पूण आसलो तें मागून घेतलें. घरा घरा गेलो गुर्त कळना पुरा भांगरे नगर. आज कृष्णाक सुदामाक वयर काडचें आशिल्लें. कृष्णान मॅसेज गेलें सुदामा बायलेक सुशिलाच गेल्लो ती म्हणटा आमकां एकल्याक भांगरा घर नाका आमकां ऐश्वर्य नाका दिवचें आसल्यार सबंद गांवांत दिवंक. आतां आमगेलो एटिट्यूड कशें म्हाका 2 सिलिंडर आयल्यार पुरो ताका ना जाल्यार जाता. म्हाका 4 सिलिंडर जावं ताका एक ना फक्त ना म्हूण आमी तें पळयना. कारण आसा तें कशें म्हणटा म्हळ्यार आमी डेली भीक मागून हांगा बऱ्या लोकांले हेल्प घेतलेलो आसा बऱ्या लोकांक ते बेनिफीट मेळटा जालें. सुदामा हांगा आयला दमन अशें केलें म्हूण ताका कसली कल्पना ना. ताणें म्हणे सुवर्णनगरी केलें सुवर्णनगरी कोण ताणें विश्वकर्मा हांण केल्या ताणें सुंदर एक सुदामाले गांव करून दी म्हूण आयले. चेडूं बायलोक गुर्त मेळनाका चेडूं मागीर गुर्त मेळना वच जाल्यार शेत पिंजेल बरें घाल्ले आसा तांकां खेळ्ळे कितके वर्सान पळयलें तें मागीर थंय पुरो जालें. बारीक उशीर आसा सुदाम पावला मागीर थंय तत्वज्ञान दिसलें सुंदर उलयता पळय हाज्यान अभिमान हाजे वयर दवरनाका म्हाका सुद्दां दिल्लें देवान पुस्तक वच जाल्यार काडून दवर मेळ्ळें म्हाका तशेंची तो केन्ना काडून घेता म्हूण कळना. आनी हें आमकां नाका. कृष्ण येता त्या वेळार कृष्ण येता तेन्ना म्हणटा सुदामा दवर घे भायर चड कसं ना मस्त कश्ट भोगले एक कर कशें म्हळ्यार हें दिल्लें आसा पळय परमात्मान दिल्लें तुगेले खातीर न्हय 4 लोकां खातीर उपयोग कर म्हण आमी देवाक कितलेंय दिलें तें की घेवं येता म्हगेले खातीर म्हूण न्हय. म्हगेलें घर 4 लोकां यूज जावपाक म्हगेलें कार 4 लोकांक बसका 6 लोकांक बसल्यार आनीक बरें म्हाका 10 लोकांक बसल्यार आनीक बरें. म्हगेल्या घरांत म्हाका पावना जाल्यार तुका 3 लोकां बसल्यार आनी कशी अशी कल्पना उरता. सो म्हगेलें म्हूण आमी आमकां हातायना म्हगेलें म्हूण तें ब्रँड येवं न्हय हें सर्वालें देवान आमकां सर्व लोकांक दिवचे खातीर हें एटिट्यूड डेवलप करता म्हूण मागीर तो बायलें सांगता तशें आमी हें पळय संपत्ती दिल्ली तागेले कार्याक आमी विनियोग करा म्हूण जाल्यार आमगेलें कसं आसता पळय तुका देवाले खातीर आसता आमगेले खातीर न्हय तें आमकां दिलें मात दान कर म्हूण दिलें दवर घे म्हूण दिलें ना आमकां जाल्यार आमी कसलें करता काय म्हळ्यार चोरशे ताका दिना एकलो खाता तसले गूण आमगेले ह्या सुद्दां देवाक आमी प्रार्थना करता. सो शाश्वत प्राप्त जावचें आमी
तांकां मनांत घालता. शाश्वत खंत म्हळ्यार परमात्माचो अनुग्रह. ह्या शाश्वत न्ही, पयस घर हे पळय केलें आमी, हें व्हड आमी प्रायड तांत घेवका म्हणना, खंयची व्हड अचिवमेंट केलें न्ही. शाश्वत म्हणटा भगवत निधी म्हणटा पळय, तें प्रार्थना आमी करून घेवका. देवाल भक्ती ती शाश्वत, निश्काम कर्म शाश्वत, परमात्माल ज्ञान शाश्वत. हाजे खातीर आमी चेडवा म्हणटा की ह्या मार्ग तूं अनुसरण कर म्हण. शाश्वत प्राप्त करून घे म्हण तांगें माथ्यांत आमी घालका. अनेक शिक्षण आमी दिवका, कसन की म्हळ्यार सो कॉल्ड ताजें कसन आसता पळय परां वस्तू, ताजे निमित्त आमकां कसं मेळटा पळय ते क्षणभंगूर म्हण. आतां अशें नॅक्स्ट मुमेंट उरना, ते क्षणीक सुखां म्हाका पडना कशें म्हण चेडवाक सांगता. आज जाल्यार हें परत इनबायब करचें कश्ट आसा, कित्याक तें परत तांतू वातावरणांत वाडलें न्ही चेडवां. तें समजायल्यार जाता, ते तुमकां संस्कार आसा न्ही, आज ना फाल्यां पडटा. आनी सत्संगांत जाल्लो मनीस आसा पळय, ते कितकी हांत जायना जालें तुमगेलें, एक सत्संगांत तो परिवर्तन जालें चान्स आसा. आतां उदाहरण हांवें गेलें पळय ना, विवेकानंदालें एक सगळें बैठकांत कशें चेंज जालें पळय तें. हो केन्ना एक्स्ट्राऑर्डिनरी आसा म्हण तांकां कळ्ळें, तसोच तो प्रभाव सत्संगांत तो उरता. सो म्हाका दिसलें चेडवां विशयान तुमी हें कॉन्स्टंटली तुमी लक्षांत दवरून तांकां हे वॅल्यूज इम्पार्ट करचे पळोवका. लौकीक आनी पारमार्थीक दोनूय उरता तांगेलें, की खाली लौकीक म्हूण हें करनाकाची, परमार्थाचो लक्ष उरता. आतां आमी कशें करना धरना म्हणून हें करचें न्ही. समटायम्स तो टोटली हें करता, घालतकी कशें तरी करून ताका कशें करपाचें म्हळ्यार. आतां एक आसा, तुमगेल्या मनांत आसलें तें जाता. तुगेल्या मनांत ना तो करना धरना म्हळ्यार जायना. हें फस्ट गोश्ट, तागेलें चिंतक जिद्द तुमगेलो उरता. आतां आमी पळय केलें कशी लोकांक, आमगेलें मन आशिल्लें हो चेंज जावका म्हणून पुराय जालें तें. आमी जर कॅज्युअल आसता, तो कॅज्युअल आसा म्हणून आमी कॅज्युअल जावचें ना. तें एक देवाली परीक्षा आसता. तुमी 30 वर्सां करना जाल्यार तुमी 30% अटॅम्प्ट करनात. सांगून फुडें गेला का करना, तशें न्ही तें. तो करे पासून तुमी सोडना. सो थंय तुमगेलो टेस्ट आसा. कोणें विंदात पळोवता, तो विंदात की तूं विंदात की हें पळोवता, तें आमगेलें छल ना. पूण आमी फस्ट तें घेतिल्लें आसा. सो सेकेंडली हें पुरा निरुपयोग मेळटा भावन वचका तांगे लागीं चेडवां लागीं. आतां उदाहरण कशें जाता, चेडवां फेल जालें, ताका दिसता आमी लायबिलिटी म्हणून. मस्त लोकांनी सुसायड करून घेतलें, मार्क्स कमी पडले. हांव युजलेस म्हूण भावना येता थंय येवं न्ही. आनी देवान युजलेस म्हूण कोणाक क्रिएट केलें. खंयच्या एक वस्तू दाखया तुमी युजलेस आसा ती पळय. आसा? ना. हांव मस्त वेळ पळयलें, खंयच्या एक वस्तू आमची किंमत ना, खंयच्या एक वस्तू यूज जाता हांव पळयलें. खंयच वस्त आसा पळय, मस्त अनुभव म्हाका जाला की खंयच्या मागीर हांव अशें विचार केलो, देवान निरुपयोग म्हणून खंयची वस्तू निर्माण केली ना. म्हाका कशी यूज करता म्हूण म्हाका गोत ना. तें देवाली चूक न्ही. सो खंयचेय कोणेय निरुपयोग न्ही. आतां आमकां सांगता कोणें सांग म्हणटा बोट कसालो उपयोग ना. उपयोग नासता, उपयोग करता तागेलो. कोणाक उपयोग ना जाल्यार कोणें तरी केला आनी सांगया. असो उपयोग आसा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार अक्कलमंद टायप आसता पळय, मस्त लोक हांव पळयले. ते गाणगापूर मंत्रालय पळय तांकां राबयता चोड. मेहनगट सेवा करता आनी कसं ना. उदाहरण गंध धरत तसं परत काम करतात. आनी हांवें सीन द डिफरन्स. मेहनगट ज्ञान सुदारतात ते. आनी समकेच गंध जाता म्हळ्यार मंत्रालयात तशें पळय, जो पर्यंत स्वामी येवन सांगना ती ते पर्यंत करता वरचें, मागीर सोमना येवन सांगता का आतां वच तूं. जालें हें पळय, प्रॅक्टिकल जालें. मागीर शाश्वत प्राप्त करून घेवका म्हणटा तें इनबायब करता तें फिलिंग. आनी हें क्षणीक सूख आसा पळय, हें शाश्वत न्ही. पूण डोंट बी आफ्टर हें वर्ल्डली प्लेजर्स म्हणटा न्ही, लग्जरियस म्हाका शिवत नाकाचें म्हूण शिक्षण दिवता. आसा ओके, बट तें ताजे शिवाय जायना म्हूण तें आसता पळय. आतां उदाहरण तशें न्ही. थोडे लोकांक फ्रीज उदक पिलें तें जायना. सान आसतना फ्रीज पिवन आयला तो, पिवन आयला. एसी शिवाय जायना ताका. हें असो नेम न्ही, म्हाका हें जायना हें जायना. आनी खंयचो मनीस हें जायना तें जायना म्हणटा पळय, तद्याच लायना पिठो न्हयता. तें तुमी एक लक्षांत दवरा. आनी इवन अशें तो नाका हो नाका तें उपयोग नाशिल्लो. आमी आतां केन्ना विचार घेतला सर्व लोक जाय म्हणून. सर्व लोक खंयच्या तरी एक उद्देशान हांव निर्माण केलें. सर्व लोकांक एक ना एक क्वॉलिटी आसा पळय. आमकां थंय क्वॉलिटी खंयची म्हणटा कळना. खंयची ती क्वॉलिटी ताका लागीं हिडन क्वॉलिटी आसा पळय तें आमकां कळना.
सुद्दाच करतात. आता उदाहरण घेतलं मेडिसीन आनी असं पळय मेडिसिनल प्लांट ते खंयची करड खंयच म्हणून आमकां वचना. सानस एक इन्सिडेंट आयकलें. आमकां ते हर्ब्स इतलो पावरफूल आसा की पयलीं परत बरोवन लागता वता एज्युकेशन परत कमी न्ही तेन्ना. मे बी अबाउट 80 years बॅक 80-90 100 years बॅक तो सान आसता का ताणें सांगतना ते मनशान हांव आयकतना ताका 60. सगळे चायल्डहूड म्हणजे ताका 8-10 वर्सां जाल्ले आसता की 12 वर्सांचे जाले. आज कितें जाता 60+ आतां हांव आयकलां ते 120 years बॅक इन्सिडेंट. तांचे परत बरोवन लागता वयचे न्ही. प्रत्येक लोक हातान ताका हिल्ड आसता म्हणल्यार कोयत घेता आसता. आनी चडून कसं करता जेवण आमी केलें तें बड्डे आसल्यार हेचो वचून मारचे सुण्याक फातर काडून मार हें चड बुद्धी. आनी कोयत आशिल्लें तांचे परत खणटा बसता हांगा कशें तशें करचें परत आनी चेडूं आमी गेले तेन्ना कशें म्हणाली एकल्याक ते कोयत लागून अशें जालें ते हात पळयलें तेणें ब्लिडींग प्रॉपर ब्लिडींग स्टार्ट जालें. कसं म्हण आनी परत भिवन धांवून गेले घरा सांगतात. तो भिलो ताणें कसं केलें काय म्हणाली आतां गडबड मेल्ड पाल्ल आसता पळय तें घालचें लावचें करता. आनी घरा वचून सांगलें म्हाका हात कट जाला मस्त ब्लिडींग येता. हें जाल्लें घटना खंयची स्टोरी हें कांय न्ही. मागीर घरा येवन हो आयलो पावलो तो चेल्लो पळयलो रे हातांत कसो दिसना. जाल्यार प्रश्न आयलो तो पुरो मेल्ड पाल लावन घेता आयलो खंयची पाल म्हणून आमकां जाय न्ही. ते पाल गेलो लायलो ब्लिडींग ना कसो ना कांय म्हणजे आसता तशें म्हळ्यार तें जो पर्यंत ताची वॅल्यू तुमकां कळना त्या पर्यंत आमकां ताची युटिलिटी खंयच्या यूज करता म्हणून तें कळना. सो कृष्णालें भूलोक यात्रा म्हणटा न्ही ते समाप्त जावचे पुरा टायमार उद्धवाक तेगेलो तो प्रिय भक्त एकांत ताका उपदेश दिल्लो आसा. ताणें पुरो प्रश्न केल्लो आसा शुद्ध अशुद्ध खंयचें म्हणून. तेन्ना तो म्हणटा हरी वैरी विस्वास खंयचो येता भक्ती खंयची निर्माण जाता परत शुद्ध म्हणल्यार का विमुख जाता पळय तें अशुद्ध म्हळ्यार पुण्यकारक कर्म धर्म प्रकार खंयचे कर्म करता तें शुद्ध कर्म आनी धर्म विरुद्ध कसं आसता पळय तें अशुद्ध कर्म. ताका परत तेंच घेता आसता कारण की म्हळ्यार सर्व प्राणी दया सर्व प्रेम हें बेसीक. सो तेन्ना आमी अशें कितें अशुद्ध आसा म्हणून. आनी जो पर्यंत द्वेश करता तें परत करता तेन्ना अशुद्ध म्हणून. मग थंय परत तुमकां कळ्ळें पुण्यकारक कर्म शुद्ध आनी पाप हिंसाक आसा पळय तें दोशयुक्त कर्म करता म्हळ्यार अशुद्ध. हें परत तुमकां सांगिल्लें आसा खंयचें दोशयुक्त खंयचें शुद्ध म्हणून तें तुमी कॉन्सन्ट्रेट केल्यार पुरो. मागीर तो म्हणटा शुद्ध वस्तू देश खंयचो म्हणून. तेन्ना तो कृष्ण मृग म्हूण आसता कितें कर्माक शुद्ध सवीर किटक सवीर तो पक्षी येता सालग्राम तें पुरा शुद्ध म्हणटा. हरिद्वेशाचेर चड आसता पळय तें शुद्ध म्हळ्यार थंय वचनाका तुमी डबल विरुद्ध कोण उलयता ताचे कडेन वचना. हरिप्रेम खंय आसा हरिभक्ती खंय आसा थंय वचचें. तेन्ना तो म्हणटा कर्म करता खंयचो काल योग्य म्हणून सकाळी सांजेकी म्हणून. वसंतादी ऋतू वसंत ऋतूक येता संध्यादी काल त्या कर्माक योग्य वसंत ऋतू श्रेष्ठ. तेच प्रमाणे अर्धरात्र काल आसा पळय ते कर्म करचें योग्य न्ही रात्री करचें न्ही. अर्धरात्री केन्ना करता आमी संध्याकाळी आनी वसंत ऋतून करता. तांब्याचे वापरता पळय तांबी आनी तो म्हणटा ताका आमसाण म्हणटात आमी चिंचाम ताच्यान शुद्ध जाता खंय म्हळ्यार तांबे पात्र क्लीन करतना चिंचाम लावन आमी क्लीन करता धुवपाक. आनी वस्त्र आमकां दिसता की तुजें हें जालें म्हणून ताका प्रोक्षण केल्यार उदकान शुद्ध जाता म्हण आमी पळय वस्त्र उदकान घालून हें करतात ताका आनी मातसो सोप लावपाक म्हणून उदक स्पर्श जाल्या पुरो कित्याक उदक म्हण उदक न्हय तें गंगा.
हांगा उदक न्हय तें उदक म्हण घेवचें न्ही तर गंगा माता म्हणटा गंगाल स्पर्श जाल्यार पुरो प्युअर जाता सवस्त्र उदकान शुद्ध जाता तेच प्रमाणे उश्टे आनी लिकर टच जाल्यार संबंद जाल्यार तो शुद्ध जाता म्हणून ताका भ्रश्ट जावनासतना पळोवका उश्टे प्रमाण तें कोणें हें करता उश्ट घेवचे नाका म्हणून तें म्हणटा तें तेच प्रमाणे म्हालगड लोकांना कसं खावं न्हय म्हणून सांगिल्लें आसता पळय तांकां अशुद्ध जाता म्हालगड लोकांक सांगता न्ही पुता तें खावं नाका हें नाका म्हणून तें खाल्यार आमी अशुद्ध जातात देवाक अर्पण करचें पुष्प तेच प्रमाणे पत्र ताका जल प्रोक्षण केल्यार मंत्र प्रोक्षण करताची तें शुद्ध जाता आमी प्राण तशें करताची देवा फुलां हाडटा तशीं नाल्यार अशुद्ध प्रोक्षण करनाशें देवा घालचे ना अशुद्ध जाता आनी कोणे तरी न्हंयचे घरांत रावता भाडे घरांत तो सोडून वता तें अशुद्ध उरता तांकां दिवं न्हय घरा भाडे तांकां दिवं न्हय मस्त दिवस नंतर ते शुद्ध जाता आनी अन्न मस्त वेळ दवरलें तें अशुद्ध जाता म्हणून मस्त दवर न्हय म्हणटा पळय जाय तितलें उणी जाल्यार जाता रास रास करून करचें न्हय अशुद्ध जाता एक्चुअली एक रात्र गेलो म्हण अशुद्ध खंय तें म्हणून आमकां कन्न जागृत करता उणी जाल्यार जाता जावं करून घेवचें जाता आनी सुण्यान जर एक रास शीत केलें तोंड घालें तेन्ना म्हणटा तितलें पाट काडून उडोवप तितलें पाट सादारण आमकां अंदाज येता न्ही अंगच घालें तितलें काडून तेन्ना तें शुद्ध जाता न्हय नाजाल्यार सुण्यान आपडलें अशुद्ध आतां एक चपाती एक आपण तें अशुद्ध जालें तुमकां एक लाडू आसा कडे तें गेलें म्हळ्यार तें अशुद्ध आनी अर्द उरलें म्हण खावचें ना जाल्यार शीत जायना तें इतलें कुडकें तें पाट काडून आमी करेक्ट तेच प्रमाणे स्नान दान भगवंताल स्मरणेन देह आनी मन शुद्ध जाता देह मन कशें शुद्ध जाता स्नान दान म्हणान पळय वयचें नांव येताची पुजा वेळार त्या म्हळ्यार तें शुद्धीक आनी मंत्रां म्हणटा ती आत्मन तें भगवंताल स्मरणान तें सुद्दां शुद्ध जाता आनी भगवंताल स्मरण कोण नाम शुद्ध न्हय तें तागेलें निरंतर कोण तें घेता ताका अशुद्ध म्हणलें ना तें आनी भगवंताल भक्ताक तें नांव खंय घेवका म्हण कसं ना तें शुद्धच आसता भटान लावका पडटा कारण भट अशुद्ध आसता हरिभक्तान तें लावका म्हणना कित्याक तागेले विचार आचार पुरो शुद्ध आसतात तेच प्रमाणे यज्ञ व्याख्यान इत्यादी अभिश्ट कर्म तेन्ना आमी आरंभ करता मंत्राक ऋषी पुरा देवता म्हळ्यार तांणी पुरा दृश्टांत म्हणटाची तें समजून कर्म केल्यार तें कर्म तो म्हणटा म्हाका अर्पण करता कर्म करून खंय करता म्हाका अर्पण केल्यार शुद्ध त्या वेळार आमी घेतिल्लें आसता पुरा कसं करता तागेर तुमी करा आनी ताका अर्पण करा सो तुमी कर्म करून घेवन शास्त्रोक्त ऋषी मुनीन सांगल्या प्रमाणे अर्पण केल्यार शुद्ध जाता आनी केन्ना सत्कर्म म्हाका अर्पण केल्यार तुमगेलें भक्ती वाडटा तुमगेली ताच्यान खंय जाता म्हळ्यार भक्ती आनीक वाडटा सत्कर्म तुमी म्हाका प्रदान करा तेन्ना तुमगेली भक्ती आनी वृद्धी जाता अनेक महत्व सांगिल्लें ताणें कर्म वेद विहित आसलें की म्हळ्यार वेदा भायर आसलें जाल्यार म्हाका प्रितीकारक जाय आसल्यार तें शुद्ध म्हण तुमी वेद युक्त करून म्हाका प्रीती नाल्यार उपयोग ना म्हळ्यार हे ब्राह्मण पुरा कसं करता म्हळ्यार आमी वेदोक्त कितें म्हणटा पळय ताका प्रीती ना हांगा आचार विचारांत फरक येता सो हरी अप्रीत जाल्यार तुमी पुरा वेवस्थीत केलें की ताका दोश येता हरीक जर प्रिय आसल्यार तुमी खंय तर चुकलो की तांकां दोश ना तांकां स्विकार करता तें तो केन्ना स्विकार करता जाल्यार भावना आसले मात्र रॉंग आसता की तो स्विकार करता ताका आदार दोश दिल्लो आसता न्ही हरिद्वेशी जरासंध ताणें दान केलें खंय जाल्यार शुद्ध जावना परमात्मा द्वेश केलो न्ही ताणें सो ताणें कितलें पुरो केलें की ताका उत्तम लोक मेळना ताका नरक यातना ताका प्राप्त जालें आनी ताका म्हणटा स्पर्शांत तो जालो म्हूण
नंतर पीड असं पळयतें ते थोडे भोगत्यांची पडटा तुम्हाला दिसता परत तुमकां लक्षात येता एक संख्य म्हळ्यार तुमी कर्म करतना पळय हांव करतलो न्हय तें परत देवाल खातीर आनी देवा खातीर करतना तुमी तसो न्हय आतां देवा दितना तुमी खंयचे दितात उत्तम दिता न्ही उत्तम वस्त्र उत्तम फल तशेंच आतां आमी देवाक तयार करता नैवेद्य करता आनी उत्तम देवाक हें करता म्हणून आमकां आसना मागीर आमी खातात तें वेगळें बट करतना पळय तशेंच तुमी ह्या विचारान तुमी करता सो द्वेश मत्सर पळय येवनी सो गुणदोश खंयच्या उरनाय मागीर तें परत सरकार परत सांगिल्लें आसता न्ही खंयचें खावपाक तें परत दोशकारक एक्चुअली आतां आमी पिया परगूच आशिल्लो लसण परत तें वापरनात देवाक इवन मुलंगी ऑल्सो प्रोहिबिटेड मुलंगी सुमार भाजी पालो आतां थोडे कसं कॉम्प्रोमायज करता की तें वेगळें लेवला पावला न्ही हय हय परलो न्ही ना तो म्हळ्यार तांकां खंयचे दोश ना ते परत तांकां हेंच ना न्ही तें पूण दोशरहीत तो एकलोच न्ही दोशरहीत परमेश्वर प्रेक्सिस येना म्हणून आमी परत दोश आसा म्हण तागेले धांवचे न्ही त्या स्टेज पाव पसून हें लागता आमकां व्रत नियम पळय केन्ना वचपी तें पार पसून आनी तो एक वेळ पावून नासता एक वेळ शुद्ध जाल्यार अशुद्ध जायना न्ही तो आतां खावन मग अशुद्ध जावचें न्ही तो अशुद्ध आशिल्लो तो शुद्ध जाला आनी शुद्ध आशिल्ल्यान वापस शुद्ध जाय अशुद्ध जायना पण तांकां कसलें लागना ज्ञानेश्वराक कसलें लागना कृष्णाक कसलें लागना आतां लौकीक लोक कसो म्हणटा म्हळ्यार तो कृष्णान तशें केलें कृष्णान अशें केलें ताणें कसो रॉंग केलें तें रायटच तें म्हण ताका कशें म्हणटा ती एक वेळ तो ज्ञानी जालो परफेक्शन आयलें ताका खंयचेय दोश लागना हें पळय आमी लॅक घालता तसो पण आमकां मातसो लागता सो आमी तें स्टेज पार करता तें करेक्ट आसा म्हळ्यार तांणी थंय म्हणलें आसा सादारण लोक कसो म्हणटा म्हळ्यार लसण खावं नाका म्हळ्यार तुका आशिल्लो कांदा भजी जाय आशिल्ले काय ताका तसाच तो म्हणटा हें लक्षांत दवर परत परत हांव तेंच म्हणटा आसा आमकां सर्वांक देवान एक कर्म दिलें विहित कर्म म्हणटात ताका तें तुमी केन्ना सोडनाकाचें आमगेले म्हणटा कसो आमी पुरो करता न्ही आमगेले म्हणटा काय मागून आयले न्ही तें आतां तुमकां कशें मागून आयले देवस्थान वचपाची तुमकां कल्पना आशिल्ली की हांव अशें काम करतलो हांगा म्हणून कोणाक कल्पना आशिल्ली की ना हीच कर्म आसा जाल्यार तो म्हणटा तें कर्म करतना अहंकार हाडनाकात तुमी हांव करतलो हें येवं न्ही तुमगेलें कोणें आसता तें पुजा आसूं की किचन आसूं की हें आसूं तें आसूं भायर काम करतना तें दाखोवच्याक करनाकात तुमी तुमकां आनी देवाक तसलें इतलें फरक अहंकार रहीत उरता हांव करतलो म्हणल्यार हांव दिल्लें म्हण आतां देवस्थान पर नांव घालचें चुकूच तें तागेलें देवस्थान तुमी दिवन तागेलें देवस्थान तागेलें तुमगेलें नांव घालतात थंय आतां अनेक जर एंगल तुमी पळयतात ताणें दिल्लें ताका दिवचें न्ही तुमगेलें नांव कसो लागलें तेचें आनी तागेलें नांव घाल सगळें दिना तो म्हण आमी कसो करता म्हळ्यार तुगेलें नांव घालें मरे दी एक्चुअली अशें व्यापार जालो तो देवान दिलें ताका दिवंक न्हू आमगेलें नांव घालचें समलें सो कृष्ण कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमकां तुमगेलें वाणट्याक कसो कर्म आयलो पळय विहीत कर्म अहंकार रहीत जावन म्हाका प्रीत जावं तशें पळोवता तुमी अहंकार ना हय तुमकां विहीत कर्म केलें जाल्यार ताका पावता तें आतां मस्त लोक दिता अहंकार उठना जाल्यार ताका प्रीत पावना तें ताका प्रीत पावल भावन जाय ताका आनी उदाहरणय विदुरा घर गेलो तेन्ना केण हीक आतां सोल ताका दिता तिका कसो म्हणून गो नाका कसो म्हणून वचना देवाक भक्ता भितर कसो भाव आसता पळय सोल दिलें तकी खाता आसता केण म्हणून ताका केण म्हणून खाता आसता तिका सुद्दां कल्पना देवा वयली भक्ती आसा की तिका आपूण केण करता ताका तिका कल्पना हें भक्तीचें हें म्हणटा आमी तशें ताका एक पराकाष्ठा तितून पाविल्लो आसा दोगो लोक विसरले देव भक्तीन भुकेला म्हणटा आमी की परमात्मा मेळ्ळो म्हणून ही विसरले तसोच प्रीत जावं तशें आमी करता तसोच भक्ती जर केल्या तुमी ती म्हणटा ते खंयच्या बंधनाक मुक्ती कारण जातलें बंधक कारक बंधनांतल्यान तुमी पार जातात आनी अहंकारी लोक खंय जाता म्हळ्यार दुर्जन लोकांक संगांत
म्हणजे तुम्ही सहवास दवरतना व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा तुम दोन लोकांचं सहवासान तांकां अहंकार वाडटा तांगेले दुर्गुण तांगेले वाडटा आनी भोगाचे आसतात तांकां आनी ग्रीड म्हणटा न्ही तें तांगेले लागीं वाडटा तेन्ना तो म्हणटा कली पळयता वता कलीच थंय प्रवेश करता सो मसलो कालाची कलीत प्रवेश केल्या कारण अहंकार आयला तसं सर्कल मेळ्ळें तांकां काम क्रोध कोप हें परत तांगे लागीं आसा आनी केन्ना कलीत प्रवेश करता बुद्दीन ताका स्मृती उरना बुद्धी भ्रश्ट जाता ही लुजस मेंटल बॅलन्स आनी बुद्धी जर नाश जाल्यार सर्वनाश जाता तेन्ना तुमी लक्षांत दवरा बुद्धी नाश जायना पळोवंक घेवका आनी बुद्धी जर नाश जाल्यार मनशां सर्वनाश जाता गेले हें गॅरंटी सो आज मसलो के विनाशकार जे पातळ आसाची आनी तो म्हणटा कोप विपरीत कोप आसा पळय आनी मोह हाजे निमित्त तो कसो करून घेता की म्हळ्यार मोक्षादी पुरुषार्थ प्राप्त करून काण घेता म्हणटा पुरा गुण आसा पळय हाजे निमित्त खंय जाता म्हळ्यार मोक्ष प्राप्त जाता आपण तिचो काण घेता तो मोक्ष पुरुषार्थ पुरा काण घेवन तो बस म्हण आनी दुख्ख अदीक जाले निमित्त ताका हांव कोण म्हणून कळना आनी तूं मागीर तो सुरकूंक पडटा तो कोण म्हणटा म्हूण कळना आनी लास्ट करून म्हणटाली एंड तो व्यर्थ दुख्खांत जिवन काडटा माथ्यार हात घालून तो बसता आनी दुख्खांत जिवन काडटा मागीर तो म्हणटा परमात्मा वेदांत परब्रह्म देवता कर्म सांगितलें तशें वैरवेद दिसले तकी तो म्हणटा उत्तम अधिकारी आशिल्ले मात्र स्वरूप कळटा देवाचें वेद वाचलो म्हूण देवाक कळटा तुमकां वर्सगटले पूजा केले म्हूण घेवन तें कांय ना थोडो काम म्हणटा परगाय भट आमी पुजा भट हाजें कसं मेळना पुजा भटाक मेळना त्या भटाक मेळना कोणा मेळटा म्हण म्हळ्यार उत्तम अधिकारी कोण आसता ताका आनी हें ज्ञान कोणा मेळटा की म्हळ्यार अधिकारी कोण आसता ताका मात्र मेळटा पर लोकांक मेळना हजार लोक पर गुरुले आसताचे ते केवल एक शिश्याक ते पीठ मुखार वचे अधिकार प्राप्त जाता तो उत्तम अधिकारी हे कृष्ण परमात्मान स्पश्ट आमकां सांगिल्लें आसा आनी हे अधिकारी कोण जाता तेन्ना ताका मात्र हें साम्राज्य मुखार वचता आनी परमात्मा म्हणटा आसा म्हगेल्या अनुग्रहान जाल्यार तुमकां ज्ञान माथ्यार वचना म्हूण वेद वाजले माथ्यार वचना आतां मसलोकान पयलीं वाजले वय की न्ही हेंच वाजले गेले की मात तांकां ना आतां कसो जाल्यार वता तेची गुरू कृपा आसा गुरू अनुग्रह आसा म्हणटा परत वता पयलीं वचनासलें तांकां आतां परत बिंबीत जाता आनी आचरण हाडटा म्हूण आमकां कळटा आनी ते इट रिमेन्स इन युवर मेमरी मायंडान तें उरता सो अनुग्रह नाश तुमकां वेदांत समजूंक येवचो भारी कश्ट आसा आनी म्हगेलो अनुग्रह कोणाक प्राप्त जाला पळय तांकां विनाश नाशिल्लें परमित नाश वेद तांकां कळटा म्हूण वेदाक नाश ना तसोच वेद तांकां कळटा पूण मेलो अनुग्रह कोण आसा पळय तांकां विनाश अविनाशी तसोच परत तांकां कळटा वेद नाजाल्यार बाकी लोकांक तें कळना म्हणून हें परत तात्पर्य कशें की म्हळ्यार आमी परत देवतालो अनुग्रह प्राप्त जावपाक देवतालो अनुग्रह जर प्राप्त जाला आमकां देवालो कृपा आशिर्वाद आसल्यार गुरू मेळटा आनी गुरू मेळ्ळे नंतर तागेली वाट परत सुलभ जाता वापस थंयच वता मागीर सो देवालो अनुग्रह परत लोकांक मेळटा पळय अनुग्रह मेळ्ळे नंतर आमी पुरो उपयोग करनाची आनी आमी परत जिवंत आसा म्हूण अनुग्रह आसा म्हूण आसाच नाजाल्यार जिवंत उरता आशिल्लें ना देवान आमकां दवरलें आनी कशाक दवरलें की म्हळ्यार तागेलें काम करा म्हूण दवरलें आनी आमी कशें करता की म्हळ्यार आराम खावें जेवें काश्मीर वचूं न्ही हांगा वचूं तशें न्ही आमी हें कशें जालें की म्हळ्यार क्षण प्रत्येक क्षण आमकां मेळ्ळा पळय ते देवा लागता उपयोग जावका तो तें जाता ना